जेत आता तुम पळयता आसतले जो उजो लागपाचो प्रकार आसा तो वाढत चाललेलो आसा आनी डे बाय डे हो उज्याचो प्रकार जो आसा तो पर्सनली जो कोण मुद्दम लायता अशें दिसोंक लागलेलें आसा. कित्याक आयज काल आमच्या हांगासर जो आक्षी वाठारांत मँग्रोवजाक उजो लागलो आनी आमी रातभर थंय आसले मॉनिटर करपाक. आयज पसून थंय उजो परत पेटलो तेंय सांगलां तो कंट्रोल करपाक लागून जाल्यार तेंचे स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक जाय. जो मँग्रोव आसा त्यो मँग्रोव सेव करपाक जाय त्यो हें सामकें गरजेचें आसा. कित्याक आमची जी मँग्रोव फॉरेस्ट आसा खंयचोय फॉरेस्ट आसा हो आमी राखून दवरपाक जाय जावं तो सांबाळून दवरपाक जाय. सो आमी ऑलरेडी फॉरेस्ट ऑफिशियल सगळ्यांक फॉरेस्ट ऑफिशियल येयले फायर फायटर्स येयले मामलेदार येयले तेंकां सगळ्यांक रिपोर्ट करपाक लागले. तशेंच आमी सिंहमाकूय सांगलें की अशें पर्सनली हो जो उजो आसा हो पर्सनली कोण तरी घालता आपल्याच्या पर्सनल गेनाक लागून आनी हेजेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक जाय म्हणून आनी एक्शन घेवन तेंकां खंय ना खंय तेंकां कितें सजा आसा ती मेळपाक जाय. नाजाल्यार कितें जातलें एवरी टायम ते उजो लायत रावतले. आतां कितें जाल्यार धाकटे धाकटे खुट्यांक लाकडाच्या खुट्यांक उजो पेटोवन ते मदीं उडयता इन बिटवीन खंय खंय उडयल्ले आसा आनी आमकां कितलेशे अशे खुटे गावले फायर फायटर्सांक कितलेशे खुटे गावले आनी तिका उजो पेटोवन आसा. तशेंच कसले तरी लिक्विड कशें कितें तरी स्प्रे केला आसतले तेका तो उजो बंदूच जायना. ऑलमोस्ट आमच्यो चार फायर ब्रिगेडी जाल्यो बस चारूय फायर ब्रिगेड जावन बसून तो उजो कंट्रोलान येना म्हणजे इतलो डेंजरस उजो आसा. आनी मँग्रोवजाक सादेपणी उजो लागना हो खरेंच डेंजरस आनी घातक उजो आसा. तेका लागून आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की हेंचेर एक्शन स्ट्रीक्ट एक्शन घेवची तेजेर इन्वेस्टिगेशन सारकी बसोवची आनी तेंकां कोण हितून इनवॉल्व आसा तेंकां हें करचें. आयज कितें जाता पुलीसूय नासल्या कारणान आयज थंय जी पेट्रोलींग आसा तीय पेट्रोलींग टायम टू टायम जायना आनी तेका लागून आमी जात तितले बेगीन आमकां स्टाफ दिवचो म्हणून होय एक मेजर रिक्वेस्ट केल्लो आसा.